Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. हो जे सरकार चलयता ते स्वता गुलाम जाल्ले आहा ऑफ क्रोनी कॅपिटलिस्ट. अडानी जावं, जिंदाल जावं, सगळे. आयज तुमी पळयला, जो सरकार लोकांक एक करपाक जाय तो लोकां मदें फूट घालता, in the name of religion, in the name of caste, in the name of language. सगल्याक पळय तुमी, it very plan orchestrated झगडीं करता. पळय, काल पळय, गरीब लोकांची घरां बुलडोज करून उडयलीं दिल्लीच्या दिल्लीन. तुमी पळयलां, आम आदमी वोग्गी आहा. कित्याक? The B team. हे फुडली 5 वर्सां जर तर आमी लोकां कडेन कनेक्टेड रावले, जर आमी ग्रासरूट लेवलाचेर जर काम केलें जाल्यार म्हाका 100% खात्री आसा की जो आमचो आज नंबर आसा 11, तो 2027आन डबल जातलो. कोण म्हणटा आमी डिफेक्टरांक हाडपाक भोंवता, कोण म्हणटा आमी घर वापसी करपाक भोंवता. हांव तुमकां क्लियर सांगपाक सोदतां, आमी खंयचेच डिफेक्टर किंवा खंयचेच जे लोकांनी पक्षा अगेन्स्ट विरुद्ध जे काम केलें तांकां भितर घेवपाक लागून हो कार्यक्रम न्ही. हो प्रोग्राम जे काँग्रेस वर्कर, जे काँग्रेस सिंपथायझर आसात, तांकां मेळपा लागून आमी आयल्या. हें पयलीं तुमी तकल्यान घालात. At least 10 people give me from each booth. We'll make this organization strong in every constituency, especially in the southwest. I've been in charge of for 20 constituencies. By another 3 months, we have to build this and take it to the next level. Now the panchayat elections are also coming. We will try our best and make sure to take Congress forward. सगळ्यांची ताकाय वळख जावपाक जाय. जे कोण आमचे वावुरपी आसात ते कोण, कितें, ताजे फाटलो तांचो कितें हें बॅकग्रावंड कितें, तें सगळें अध्यक्षांक कळपाक जाय. आनी त्या हेतून आयच्यान ही चेतना यात्रा सुरू जाता. Parliamentary election आहे. North Goa also we will retain, but South Goa we are confident that we will retain. And हांव मागता आमचे पार्टी प्रेसिडेंटा लागीं, जे आमचे सगळे कॅन्डिडेट आहे, we have to take all of them into confidence.